नमस्कार। हांव मडगांव साकून सावयो कुर्टिनो। उसगांव गांव जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंय काँग्रेसी तर्फेन आमचे बाय मनीषा उसगांवकर हे बशिल्ले आसा फॉर द जिल्हा पंचायत इलेक्शन्स। आनीक त्या टायमार हांव तुमकां एक याद करून दिवपाक सोदतां की मनीषा उसगांवकर हे एक सत्या खातीर झगडपी बायल जावन आसा। ताका कितें सारकें आनी कितें सारकें न्ही तें स्वता समजुपा येता। ताका कोणें सांगपाक गरज पडपाना फाल्यां की अशें करा तें करा आनी मान हालोवपा सारकी बायल न्ही ती सत्य कितें आहा त्या खातीर झगडपी बायल जावन आसा। तुमी पळयल्लें आसा हाज्या पयलीं बी तेणी कितलेशे इश्यू घेतिल्ले आसा, कितलेशे मुद्द्याचेर ताणें आवाज उठयल्लो आसा आनी असली बायल आमकां आजचे दिसाक हांगा जाय पडटा आमचे पॉलिटिकल सिस्टमान। आनी त्या टायमार हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागतां की बाय मनीषा उसगांवकर हे जे काँग्रेसची हातीच्या सिंबलाचेर उबी रावल्ले आसा जिल्हा पंचायताक, त्या टायमार तुमी सगळ्यांनी व्हडा संख्येन बाय मनीषा उसगांवकराक वोट मारून ताका व्हड मार्जिनान जिखोवन हाडचो ही आमची तुमचे लागीं कळकळीत ही मागणी आसा। देव बरें करूं।